आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। बायणा खापरेश्वर संस्थेनं देव खापरेश्वराला चांदीचा फेटा अर्पण केला। या प्रसंगी उपस्थित भाविकांनी उत्साहानं आणि श्रद्धेनं या भेटीला मान दिला। जय जय राम कृष्ण हरी राजा राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी राजा राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी राजा राम कृष्ण हरी जय जय राम वाटी वाटी टेबल मागे टेबल मागे खूप बरं दिसता। म्हणजे आज आमची देवस्थानां सगळ्याकडे आम्ही सदांच म्हणटा की आमची श्रद्धास्थानां सगळ्यांक एकठांय येवपाची स्थानां आसा आनी थंय जेन्ना खंय उदरगत जाता तेन्ना खूब बरें दिसता। आज खापरेश्वर संस्था बायणा म्हणजे तांचो 30वो वर्धापन दीस आसा आनी त्या निमित्तान आज हो सिल्वराचो मुकुट आज देवाक घालता तेन्ना खूब बरें दिसता। आमच्या हातून एक प्रथा आसा देवाक जाता तितले आमी बरें अर्पण करपाक आनी देव तशें पळोवन आमकां सदांच ह्या वाठारांत वास्को शहरांत मुरगांव शहरांत खापरेश्वराचो सदांच आमकां सासाय आसा आमची राखण आसा आनी त्या खातीर ह्या देवाक आमी खूब मानतात खूब बसतात आनी एक मुल्याक पावपी देव असो आमी सगळेच हे मानतात। आनी तेन्ना आज जेन्ना असो सोहळा जाता तेन्ना खूब बरें दिसता। आज कमिटीचें हांव अभिनंदन तर करताच पूण आज ह्या निमित्तान आज तांणी एक 4-5 दिसाचो बरगतसो कार्यक्रम तांणी दवरला जेणे करून ह्या देवळाची आवारांत सगळ्यांनी हाजो येवन ताजो फायदो घेवचो। महाप्रसाद आसतलो पुजा आसतली नैवेद्य आसतलो भुरग्यां खातीर प्लॅटफॉर्म तांणी दिवपाचो केला सगळ्या कडेन एक ऑर्केस्ट्रा दवरला सो एक बरगतसो एक 7-8 दिसाचो कार्यक्रम तांणी केल्लो आसा। हांव तांचें अभिनंदन करता। सगळ्या मुरगांवच्या लोकांक आवाहन करता की तुमी मुद्दम येवन महाप्रसादाचो तर आस्वाद घेवचो देवाचें दर्शन घेवचेंच म्हणून ताजेय बाकीचे जे कमिटीन बरे बरे प्रोग्राम्स दवरल्या ताकाय उपस्थिती लावन हो ह्या सोहळ्याक शोभा हाडची। 30वो वर्धापन दिन साजरो करता आणि दर वर्षा प्रमाणे अति भव्य उत्सव करपाची आमची इच्छा आसा। आयचे ह्या उत्सवाचे खास वैशिष्ट्य म्हटल्यार कमिटी तर्फे देवाक 2 किलोचो मोर दॅन 2 किलोचो आज आमी फेटो अर्पण करतले चांदीचो। कदाचित ह्या सगळ्या वाठारांत हे एक नवी पायंडा आसतलो। म्हाका तरी दिसना की ह्या वाठारांत देवाक फेटो घातलेलो आसतलो देवाक मुकुट घालता फेटो कदाचित पयले आनी त्या खातीर खरेंच म्हाका खूब आनंद जाता आनी त्या खातीर आतां मिरवणूक काडून हो फेटो आमी हांगा हाडटले सगळ्यांनी ताका पार्टिसिपेट करपाचें। तशेंच फुडले 4 दीस जे आमचे प्रोग्राम आसा डेली सकाळी सांजे महाप्रसाद आसतलो त्याचोय बी लोकांनी आस्वाद घेवपाचो। देव बरें करूं। 30 वर्सां हो वर्धापन दिवस हांगा साजरो करता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा बायणा वाठारांत न्हू जाल्यार आख्ख्या वास्कोभर सगळ्यांक खबर आसा खापरेश्वर बायणा म्हटल्यार एक जागृत देवस्थान आनी आयज ती उदरगत खंय मेरेन पावलेली आसा। आमच्या देवाचो अध्यक्ष बाब प्रमोद बाब ज्या रितीन हांगा काम करता जे कोण ताका सहकार्य दिता म्हाका दिसता खरोखर तेंचें अभिनंदन करपाचें कौतुक करपाचें काय दिसता। आयज ही बारीकशी मोठी आसलेली एक बरी वजी जाल्लेली आसा। ह्या बारीक बारीक उत्सवाक हांगा इतले लोक येता म्हाका दिसता हांगा महिला शक्ती खूबच आसा। हांगा भजनाचें एवरी संडे हांगा महिला भजन करतात डिफरंट तरेची महिला हांगा येवपाक शकतात आनी हेंची एक कोण दुसरे कडली सुद्दां महिला हांगा येवपाक शकतात। खरोखर तेंच्या ह्या कमिटीचें अभिनंदन करता। वैशिश्ट्य म्हटले आयज आमी देवाक मुकुट घालता तो पयलेलो आसा पूण ह्या नवीन आमच्या अध्यक्षाच्या हाती सकयल हांगा आमच्या खापरेश्वर देवाक एक फेटो बांदपाचो एक चांदीचो केल्लो आसा आनी तेची मिरवणूक करपा लागून आयज हांगा समस्त महिला आनी जन हांगा जमलेले आसा। आमी एक दिंडीच्या रुपान ते आतां आमी फेटो हाडपाचो आतां पळयतले
म्हाका दिसता तुमच्या मिडिया माध्यमातून हांव सांगूंक सोदतां ह्या 3-4 दिसांचे कार्यक्रम त्या कार्यक्रमांत भाविकांनी अवश्य येवचे आनी देवाचो लाभ घेवचो. बायणा ह्या वाठारांत खापरेश्वर देवळान आयज आमी सगळी महिला जमल्या. परवा म्हणजे 30 तारखेक देवाचो वाडदिवस आहा त्या निमतान आयच्यान देव कार्याची सुरवात जाता. आयज आमी नाल्ल दवरून हेची देव कार्याची सुरवात केलेली आसा आनी आयज बरी गजाल आसा की देवाक चांदीचो फेटो हे आतां आमी सगळी महिला एकत्र जावन आमी वयतली आनी दिंडी घालून आमी तो फेटो घेवन येतली आनी देवाक अर्पण करतली. अशें हांव म्हणटा की परवा सगळ्यांनी वाडदिवसाक येवचे आनी फाल्यां सगळ्यांनी महाप्रसादाक येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो.